In Goa, maybe nothing seems to shock people now. Take the case of the Rivona village panchayat, which is operating from the government primary school building for the past 3 years due to the incomplete construction of the panchayat building. Mind you, this is not an empty building, but students are studying in that primary schools where the panchayat functions. This not only leads to shortage of space for as yoga classes, games, and other co-curricular programs, but poses a grave threat to the safety of the students, since anyone who walks into the panchayat can enter the school. हांव आसा रिवणा सांग्यार आनी तूं म्हाजे फाटल्यान ही जी बिल्डींग पळयतात ही जावन आसा सरकारी प्राथमीक शाळा रिवणाची. पूण हितूक सद्याक 3 वर्सां जाली जी रिवणा पंचायत आसा ही हांगा भितर चलता. आनी हेजे फाटलें मुख्य कारण म्हणल्यार ही पळयात जी हे शाळेक तेकोन जी अंडर कन्स्ट्रक्शन जी बिल्डींग तुमी पळयतात ही 3 वर्सां जाली कंप्लीट जायत ना. हेजे कितें तरी नवे फ्लोर वाडोवपाचे, लिफ्ट बसोवपाचे जे काम आसा हे वाडत आसा त्या कारणान खंय तरी ती इनकम्प्लीट आसा अजून पर्यंत. ते खातीर जी आतां पळयतात जी पंचायत आसा ही शाळेक चलता. आनी हेजे फाटल्यान 2 आनी वर्ग आसात शाळेचे. ते वर्गाक भुरगीं चिड्डून शिकतात आनी पंचायत हे बिल्डिंगे आसलेल्या कारणान तेंच्या शाळेच्या तांकां जे अदर एक्टिविटीज योगा जावं गेम्स जावं त्यो तांकां खंय तरी करपाक मेळना. त्या खातीर हे पळयात आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा ग्रावंड, त्या ग्रावंडार तांकां मातशे हाडटात आनी व्हरतात जेणे तांकां अदर एक्टिविटीज खंय तरी ज्यो योगा बाकीच्यो त्यो करपाक तांकां मेळत ना. आतां ही जी पंचायत ही खंय तरी परमिशन घेवन 1 वर्सा खातीर हांगा आयिल्ली, पूण हांगा आतां 3 वर्सां जाली तरी सुद्दां हांगाच आसा. Rivona Sarpanch Vaishali Naik said they are aware that their presence is causing inconvenience to the students, but she hopes that the panchayat building work will be completed soon. आमची पंचायताचे काम चालू आसा आनी ते थोडेशे पेंडिंग उरलेले आसा. कारण म्हळ्यार कितें, तेजो 3rd फ्लोर आसा तो आमी आतां 2nd फ्लोर तो आमी काडपाचो आसा. म्हणजे तेजे खातीर तेजी ती फॉर्मेलिटी आसा ती रेडी जावन आशिल्ली, पूण आतां तेजी सगळी फॉर्मेलिटी रेडी जालेली. आमगे डेप्युटी सरपंचान ते वचून सगळें रेडी केलेले आसा आनी तेका लिफ्ट बसोवपाचें आशिल्लें. कित्याक फाल्यां काही जाणटेली मनशां आसा तांकां वयर चडपाक त्रास जातालो, तो फुडें तांकां त्रास जावं न्हय म्हणून तांकां लिफ्ट बसोवपाचें आसा. तो प्रोसिजर चालू आशिल्लो म्हण तेजे खातीर हें काम मातशें स्लो जाल्लें आसा. आनी तेच बरोबर आमकांय बी दिसता की आमी शाळेन आसा, भुरग्यांक त्रास जाता अशें म्हणून बेगिनांतल्या बेगीन जावचें अशें म्हणून. पूण त्या कारणान ते खातीर रावलेलें आसा आनी आतां फुडें तें काम चालू जातलें. Deputy Sarpanch Surya Naik explained why the delay has occurred in completing the panchayat building, which is just next door. आमचे पंचायतीचें बिल्डिंग जे पळय आसा ते 2-3 वर्स पयलीं काम स्टार्ट केल्लें आनी पयलीं आमी प्रोविजन कितें घेतलें पंचायत पार्किंग प्लस 1st फ्लोर, सो दॅट एडमीन वर्क 1st फ्लोरार जावपाचें आनी सकयल पार्किंग. मागीर अशें आमचे पंचायत बॉडीचे विचार येयले की आमचे कडेन एक हॉल ना. फाल्यां ग्रामसभा घेतलो कितें घेतलो जाल्यार हॉल ना, म्हणटकीर आमी मागीर एक हॉलाचो प्रोविजन केलो. आमी पयलीं बिल्डिंगे सँक्शन करून हाडले थ्रू RDA ग्रावंड प्लस 1st फ्लोर. मागीर आमी RDA मिनिस्टर जेन्ना हांगा येयलो तेन्ना आमी प्रपोजल मारलो हॉलाचो आनी तेन्ना आमकां हॉलाचो प्रपोजल बीन पास जालो आनी तो ऑलरेडी वर्क ऑर्डर बीन आमी कॉन्ट्रॅक्टार दिल्ली आसा. आमची पार्किंग प्लस फर्स्ट एडमीन वर्क 1st फ्लोर आसा तो कंप्लीट आसा. टायल्स पसून ग्रिल्स पसून सगळें कंप्लीट आसा. इवन दो वायरींग पसून व्हडलें आसा, पूण आमी तें काम चालू आसा. 1st फ्लोरार काम करपा लागून मातशें टायम घेतला. ऑलरेडी 1-1.5 म्हयन्या भितर तें काम स्टार्ट जातलें. प्लस मागीर कितें जालें आमचे वयर वचपाक लोकांक प्रॉब्लेम, स्टेप्सांनी जाणटी मनशां आतां जाल्ली कारणान स्टेप्सांनी वचपाक त्रास. म्हणटना माननीय आमदारान मंत्र्यान फुडाकार घेवन ती लिफ्टी प्रोविजन करून दिलें आनी आतां त्या बिल्डिंगे अशी सुंदरशी बिल्डिंग जातली जाणू काय ताका लिफ्ट सिस्टम आसतली, बाकीचे सगळ्यो सोयी आसतली तितून. म्हणून मातसो टायम जालो. म्हाका दिसता अवघे हे 5-6 म्हयन्या भितर ही पंचायत बिल्डिंग कंप्लीट करून कॉन्ट्रॅक्टर आमकां हँडओव्हर करून दितलो. आतां जे 1 वर्साचें परमिशन घेतले शाळेची, सो आतां ते 2 वर्सां मायज जाल्या, सो तेजेर सांग. आमी एक्चुअली शाळेचें परमिशन घेतलें 1 वर्स घेतलें तेन्ना आमी PTA मिटिंगे मागीर रिक्वेस्ट केल्लो. आमी जेन्ना PTA मिटिंगेक 2दा आपयलं रिक्वेस्ट केलो की आमकां आनी मातसो टायम दिवचो. कारण कितें आसा, एक पंचायत बिल्डिंग फाल्यां सकाळीं आमची भुरगीं जीं पळय शिकता शाळेंत शिकता ती रिवणचीच भागाची भुरगीं. फाल्यां आमी आयज सरपंच कोण तरी इलेक्टेड मेंबर आसा, फाल्यां तितूंतले भुरगीं कोण तरी एक इलेक्टेड मेंबर जावपाक शकता. म्हणटा ही जी पळय बिल्डिंग जाता ती सारकी जावची म्हणून आमी तेंचे कडेन एक अपील केल्लें की आमी आनी मातशें एक्सटेंड करता. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.
Like, subscribe, and get notified.